राज्याचे खाजगी भलायकी केंद्र जावपाचे रद्द करचे त्यान गदारोळ केलो। नीती आयोगाच्या माध्यमांतल्यान जे कितें आमकां सांगलेलें आसा कितें अवेलेबल आसा क्या खंयच्या मॉडेलान आमी फुडें वचपाक जाय आतां तेंचो विचारधारा वेगळी आसूं शकता। आतां तेणी सांगलें ब्लड टेस्टिंग कांयच जायना म्हणून हे चुकीची समज आहा। ब्लड टेस्टिंग जायना म्हणून आमकां दाखय तुज्या वांगडा ज्या दिसा प्रायवेट मेडिकल ओ डायवर्ट कोता बरें वेरी स्पेसिफिक प्रायवेट मेडिकल कॉलेज तुम्ही कित्याक दिवपाक सोदता? Infrastructure was created for private medical colleges because was the infrastructure created to give it to private players? He was the health minister that time. Was the infrastructure created to give it to private players? Was that the intention? Digambar Kamath मुख्यमंत्री आल्लो. Was the intention that to give it to? तुवें डायरेक्ट थंय विचारपाचें क्वेश्चन म्हाका विचारू नाका म्हाका कितें विचारूंक सोदता? So speaker sir, give me very specifically private medical कॉलेजाचे हांवें उत्तर दिला त्या प्रमाणे आमी तेजे प्रश्न विचारात। ऑक्टोबर नोव्हेंबर 2023 राज्यांत राष्ट्रीय खेळा सर्तीचे आयोजन जाल्ले। ह्या खातीर खेळा खात्यान आप वावुरप्यांची नेमणूक केल्ली पूण ताचे मानधन दिवपाक खात्यान अजून हालचाल करूंक ना। हे विशीं सरकारान बेगिनात बेगीन विचार करून तांचे मानधन दिवचे अशी मागणी आमदार विजय सरदेसाय हांणी विधानसभेत प्रश्नोत्तराच्या वरांत केली। ह्या प्रश्नाक जाप दितना खेळा मंत्री गोविंद गावडे हांणी येता त्या चवथी पयलीं मानधन आनी खेळगड्यांची रक्कम खाते पावयतले अशें उतर सभाघरान दिलें। जे व्हॉलंटियर्सांचो जो बँक डिटेल्स जो आशिल्लो बरेचशे व्हॉलंटियर्सांनी आपल्या मित्राचो बँक डिटेल दिल्लो आशिल्लो किंवा आपल्या फॅमिलीचो बँक डिटेल आशिल्लो आणि ते मॅच जायनाशिल्ले आणि म्हणूनच ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी उशीर जाल्लो आसा। आणि तिसरी अत्यंत महत्वाची विषय जो मेडल विनराक जे पयशे रिलीज जे करपाक जाय एक गोष्ट आसा जाय इंडियन ऑलिंपिक एसोसिएशन हो ह्या नॅशनल गेम्साचो कस्टोडियन आसता आणि जे मेडल विनर्स जे आसात त्यांच्यो काही टेस्ट असतात फॉर एक्झाम्पल नाडा असता आणि तातूंत भितर 10,146 म्हणजे ऑलमोस्ट 11,000 एथलीट्स हॅज बीन पार्टिसिपेटेड इन द 37 नॅशनल गेम्स आणि युनिक आयडी जर असले जाल्यार 10,146 हे सगळो रिपोर्ट्स किंवा त्यांचे टेस्ट करता म्हळ्यार बरोचसो उशीर लागिल्लो आशिल्लो आणि आमकां जे वेळाचेर आमकां रिपोर्ट आयलो त्या वेळाचेर वी हॅव स्टार्टेड द प्रोसेस ऑफ रिलीजिंग द पेमेंट आमकां जो आमकां दिवपाक जाय तो आमी फायल ऑलरेडी प्रोसेस केल्ली आसात आणि म्हणून म्हणलें हांवें बिफोर गणेश चतुर्थी वी आर गोइंग टू रिलीज द प्रायज मनी। गोंय सरकारान PM सूर्यघर येवजण चालीक लावपाची प्रक्रिया सुरू केल्या। शुक्रारा 26 जुलयाक विधानसभा संकुलात PM सूर्यघर येवजण चालीक लायतले अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सभाघरान दिली। या माहितीच्या आधारान विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव हांणी PM सूर्यघर येवजणेक लागून 9,000 लोकांनी अर्ज केल्ले तांकां तांचो लाव मेळपाक जाय अशी मागणी केली। फक्त 300 लोकांक लाव दिवचे परस हेर अर्जदारांकूय ताचो लाव मेळचो हाचेर मुखेलमंत्र्यांनी विचार करचो अशें युरी आलेमाव हांणी मागलें। आमी PM सूर्यघर योजना हिजे लॉन्चिंग फाल्यां तुमच्या परमिशनान PAC हॉलात सकाळी 10:30 वरांचेर करता। इनिशियली जे PM सूर्यघरचे बेनिफिशरीज आसा तांचा चेक दिवप। PM सूर्यघर योजना कितले ऍप्लिकेशन दिताय तुम्ही? ओपन सगळ्यांक आसा 9,000 आहली 9,000 तितूंतल्यान 370 यू हॅड गिवन। PM सूर्यघर योजना PM सूर्यघर योजना सांगत तुका फाल्यां ज्यांच्यानी एप्लाय केल्या आणि ज्यांका सबसिडी मेळटा पळय न्ही तांकां पयले 9,000 लोकांक केल्ले 379 जाणां दितो तूं चेक कर 9,000 लोकांक अप्लाय केल्ले ते मातशें वाडय। आज संसदीय सत्राच्या चौथ्या दिसा लोकसभेत विरोधी पक्षान अर्थसंकल्पाचो विषय धरून बोवाळ घालो। ह्या वेळार कांय वांगड्यांनी चुकीच्या भाशेचो वापर केल्ल्यान लोकसभेचे सभापती ओम बिर्ला हांणी कडक शब्दांनी अशा वागणुके शिटकावणी दिली। लोकसभेच्या वांगड्यांक गैरवर्तनाविशीं शिटकावणी दितना तुमकां उलोवपाची मेकळीक आसा पूण संसदेची मर्यादा सांबाळप ही दर एका वांगड्याची जबाबदारी जावन आसा तेन्ना आपले शब्द समजिकायेन वापरचे असो उलो तांणी मारलो। सभी मान्य सदस्य
सदन के अंदर अपनी बात को कहें, चर्चा में भाग लें, मर्यादा रखें, कोई ऐसी टिप्पणी न करें जो सदन की मर्यादाओं के अनुकूल नहीं है और संसदीय परंपराओं के अनुकूल भी है। कभी आसन से बहस और चुनौती देने का काम भी नहीं करें। मैं आपको पुनः आग्रह कहता हूं। द्रौपदी मुर्मू हांणी आज आपल्या राष्ट्रपती पदाची 2 वर्सां पुराय जाल्ल्याच्या उपलक्षान नवी दिल्लीच्या डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद केंद्रीय विद्यालयाच्या 9वेच्या विद्यार्थ्यां खातीर खासा वर्ग घेतलो। ह्या वेळार विद्यार्थ्यां वांगडा संवाद साधतना तांणी पर्यावरण संवर्धनाचेर भर दिलो। आपल्या उलोवपांत तांणी विद्यार्थ्यांक 3R नियम म्हळ्यार रेड्यूस, रियूज आणि रिसायकल हो मंत्र सामान्य जिणेंत वापरपाविशीं मार्गदर्शन केलें। ग्लोबल वार्मिंग के कारण ही आज समर सीजन का हम ज्यादा फील करते हैं और ज्यादा दिन तो हम फील करते हैं। जनरली सीजन 6 होता है तो एक सीजन 2 मंथ होना चाहिए, नहीं ना, 2 मंथ होना चाहिए, लेकिन अभी समर सीजन को हम ज़्यादा फील करते हैं, बहुत लंबा, तो क्योंकि दिन ब दिन गर्मी ज़्यादा हो रहा है। और ये प्रभाव केवल मनुष्यों को नहीं, पूरा जीव जंतु, पशु पक्षी, वृक्ष, सभी को ये अनुभव होता है, फील होता है। सर्वोच्च न्यायालयान आज दिल्ल्या एका महत्वाच्या निर्णयात आदलो आदेश रद्द करून खण आणि खनिज वापराच्या कामकाजाचेर रॉयल्टी लागपाचे राज्याचे हक्क मान्य केल्यात। भारताचे मुखेल न्यायाधीश DY चंद्रचूड हांच्या फुडारपणाखाला 8-1 अशा निकालांत रॉयल्टी आणि कर हातून समानताय ना असो निकाल दिलो आणि राज्यांक रॉयल्टी लावपाची तांक आणि हक्क आसा अशें सांगले। न्यायाधीश BV नागरताना हांणी हे विशींचो निकाल दिलो। फामाद चित्रपट निर्माते शेखर कपूर हांची 55व्या आणि 56व्या आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवाच्या चित्रपट संचालक पदाचेर नेमणूक जाल्या। या संबंधात माहिती आणि वितरण मंत्रालयान आदेश जारी केला। इफ्फीची 55वी आवृत्ती अनु 20 ते 28 नोव्हेंबर मजगती गोंयात आयोजित जातली। शेखर कपूर हांणी मिस्टर इंडिया, बँडिट क्वीन आणि एलिझाबेथ सारकेल्या नामनेच्या चित्रपटांची निर्मिती केल्या। महाराष्ट्रातल्या खूपशा जिल्ह्यांनी सेगीत पडपी उटंगराच्या पावसाक लागून बऱ्याचशा सुवातींनी हुंवाराची परिस्थिती उप्रासल्या। मुंबई, पुणे आणि रायगड जिल्हे ह्या पावसाक लागून सगळ्यांत चड प्रभावित जाल्यात। मुंबईच्या लोकां खातीर लायफलायन म्हणून उपेगी येवपी लोकल रेल्वे सुद्धा पावसाक लागून बऱ्यापैकी प्रभावित जाल्या। खूपशा वाठारांनी शाळांच्या आणि महाविद्यालयांच्या विद्यार्थ्यांक सुटी दिल्या। तशेंच पुराक लागून प्रभावित जाल्ल्या लोकां खातीर बचाव पंगड कार्यरत केल्यात। हे विशीं पत्रकारांकडे उलयतना महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री एकनाथ शिंदे हांणी प्रशासन पुराय नेटान काम करता, लोकांनी फावो ती सादुरताय बाळगुची असो उलो मारलो। जास्त पाणी सर्व परिसरामध्ये वाहून गेलेलं आहे आणि पाणी साचलेलं आहे। त्यामुळे तिथं सर्वात आधी मी कलेक्टर, पुणे म्युनिसिपल कमिशनर, पिंपरी म्युनिसिपल कमिशनर, पोलीस कमिशनर, त्याचबरोबर SDRF, NDRF यांना सूचना दिल्या। तात्काळ आपण आणि लोकल ज्या आपल्या लोकल बॉडीज आहेत त्यांची जी यंत्रणा आहे, फायर ब्रिगेड आहे, या सर्व यंत्रणा काम करतायत। मी आर्मीला देखील अलर्ट राहण्याच्या सूचना केलेल्या आहेत। एखाद्या ठिकाणी कुठे लोक अडकले असतील तर त्यांना एअरलिफ्ट करण्याची आवश्यकता जर भासली तर ती तयारी त्या ठिकाणी ठेवलेली आहे आणि सर्वजण रेडी आहेत। आणि सगळ्यांनाच प्रशासनाला सांगितलंय, सर्व आरोग्य यंत्रणा असतील, पोलीस यंत्रणा असतील, आपली रेस्क्यू टीम आहे, या सर्वांनी मिळून एक ॲज अ टीम वर्क करा आणि या सर्व पुणेकरांना मोठ्या प्रमाणामध्ये मदत करा। आणि जे अगदी जिथे पूर परिस्थिती आहे तिथल्या लोकांना सुरक्षित स्थळी हलवण्याच्याही सूचना दिलेल्या आहेत। त्यांचं पाणी, फूड पॅकेट, तेही व्यवस्था, राहण्याची व्यवस्था देखील करण्याच्या सूचना दिल्या आहेत। शाळांना सुट्या आणि कार्यालयांना देखील मी सुट्या देण्याच्या सूचना केलेल्या आहेत। एकंदरीत सर्व परिस्थितीवर मी लक्ष ठेवून आहे। पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आता तुम्ही सामाजिक संकेतथळार लेगीत पळोवंक शकतात। ते खातीर आमची फेसबुक पेज DD न्यूज पणजी, एक्स हँडल @DD न्यूज पणजी आणि यूट्यूब चॅनल DD न्यूज गोवाक भेट दियात।
तशेंच डीडी चॅनल आता टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, डीडी फ्री डिश चॅनल क्रमांक 97 आणि डिश टीव्ही चॅनल क्रमांक 1228 उपलब्ध आसा. इतल्यान हे खबरापत्र हांगाच सोंपता. परत मेळया सांजे 6:30 वरांच्या खबरापत्रांत. नमस्कार. Thank you.